अप्लाय केला तेंच्यांनी? सनबर्न इव्हेंट आयलो की every year we have things running around it. Sunburn पयलीं लास्ट मिनीट अप्लाय करताले म्हणून प्रॉब्लेम आशिल्लो. Now I have been always saying की गोंय एक म्हणून, एक वाटेन सावथ गोवाचे लोक म्हणटा की दाबोली आनी मोपाचे पॉलिटिक्स करून सावथ गोवा कुशीक दवरले. अजून पर्यंत परमिशन मागून कन्सिडर करपाक काय येवना. So I cannot comment on sunburn as of today. As and when they apply I will talk about it. But the problem here is the way we have started thinking. Urine कितें तरी ट्वीट केल्लो, पूण युरी एज ऑपोजिशन लिडर पयलो सनबर्न खंयूय जावं ताणें पयलें सांगचें पडटलें, ताजे सोयरे दायरे जावं नाल्यार सावथाचे लोक जावं, कोणूच पास मागचे ना म्हणून सनबर्नाक. कळ्ळें बरें? सो प्रश्न तो ना. On a serious note, I think when they are associating drugs, when they are associating sunburn, I think events are different. म्हणजे सनबर्ना वेळार ड्रग्स जाता आनी मागीर जायना, प्रश्न खूब आसात. They can take up the issue, but as a event I think we have to be more clear and have a clarity. नाका म्हणपाक नाका म्हणप, मागीर जाय म्हणप, हें सारकें न्ही. सो एज अ इव्हेंट जेन्ना टुरिजमाक येतलें I will comment on it. मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन व्हेन्यू खबर ना, म्हाका कांयच खबर ना. सो जी न्यूज भायर चल्ल्या ताजेर फक्त हांव उलयता. When the application comes I will be able to talk on it. Sunburn हांवें कित्याक सांगलें तें पळय. कांदोळे नाका आशिल्लें म्हणजे Anjuna last year we have only given permission in Anjuna. We have not given no permission in Anjuna and we have given much before date. December last days दिवना, पयलींच दिल्लें. सो क्लॅरिटी दवरुया आनी करया. इव्हेंट समज गोंयांत जाय जाल्यार we need to do events. कसले इव्हेंट जाय, कितें जाय, खंयचें ट्रेडिशन जाय, खंयचें कल्चर जाय, हें कलेक्टिवली घेवन डिस्कस करुया आनी शेवटी CM will take the decision, final decision on it. I am not talking about the thing, I am just talking about the psyche of creating this division as and when as per convenience. Airport आयले की दोन, इव्हेंट आयले की दोन, आनी मागीर सावथाक कांय जायना म्हणून हाजेरूय डिस्कशन. म्हाका दिसता I think we need to be more matured on this. Is it right for them to announce dates without asking you all? No, I cannot comment as of this. म्हजे कडेन अप्लाय करूंक ना, म्हजे कडेन अप्लाय करूंकूच ना. अप्लाय करतकर उलयता मरे हांव. वाऱ्यान समज मारला जाल्यार I cannot say anything. Somebody has to have some substantiation to talk about what they are asking for. न्ही, म्हजे कडेन कांय ना. जेन्ना येतले तेन्ना उलयता. Let me check on that. तुम्ही पळयतात GNH.